आयज कितें परिस्थिती गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचेर येयल्या स्वताहून ताका आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेवची पडली आनी सांगचें पडलें की कमिशन बंद जाल्यामुळेच म्हाजी बदनामी म्हणून मुख्यमंत्र्याचा घणाघात राजकीय हेतूने प्रेरीत व्हिडिओवर विश्वास न ठेवण्याचे आवाहन गोंयचो मुख्यमंत्री सांगता. आता जे पेपराचेर महाराष्ट्राचे येयले, जो कोण रिपोर्टर आसतलो, जो कोण एडिटर आसतलो, म्हाका दिसता तो एडिटर महाराष्ट्राचो खंय तरी सूर पिवन रातचो खंय तरी बेजार जाले काय ताका भुतांनी खाल्लो जाल्यार म्हाका खबर ना. जे गोंयचे येदे व्हडल्या मुख्यमंत्र्याचेर बातमी जी घालता येदे व्हडल्या महाराष्ट्रांत ती कशी ताका भंय नासलो काय म्हणून मुख्यमंत्र्याक विचारता. पूण स्वताहून तूं आयज काल प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगलें कोण आसा का म्हणून तो तुजे कडेन CID इन्फॉर्मेशन आसा, तुजे कडेन पोलीस आसा, तुजे कडेन सगळी आयज मशिनरी आसा, ती तूं यूज करता. 2019 सत्यपाल मालिकाचो स्टेटमेंट तो आयज पासून त्या सत्यपाल मालिकान तुजेर येदो व्हडलो आरोप केलेलो तेजेर पयलीं तूं स्टेटमेंट दी गोंयच्या लोकांक आनी तितून सांग आपूण तितून नासलो म्हणून. सत्यपाल मालिकाक तुमी हांगासून ट्रान्सफर कित्याक लागून केलो? मुख्यमंत्र्याक तेणी स्वता येदे व्हडल्या मुख्यमंत्र्याचे गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचेर सत्यपाल मालीक एक्स गव्हर्नरान आरोप केल्लो की तेजी बायल पयशे घेता, हो पयशे घेता म्हणून. तो पासून ते आयज पासून भुतानी प्रोजेक्टा पासून गोंयचें नांव अख्ख्या गोंयान जे आसले, अख्खे गोंयचें नांव इतले व्हडले बरें आसले, वर्ल्डान सगळे कडेन फेमस नांव आसले, ते आयज पयलो मुख्यमंत्री गोंयचो आमी मुख्यमंत्री किरिस्तांव भाव पोवन गेले. लुईस क्लोद बार्बोजा, लुईजिन फालेरो, चर्चिल आलेमांव, मागीर परत सार्दिना, भाऊसाहेब बांदोडकर पासून ते रवी नायक पासून, मनोहर पर्रीकर पासून. मनोहर पर्रीकरची खुर्ची हेणी कुशीक बसयल्या आपल्या हेतून खुर्चीचेर भाऊसाहेब मनोहर पर्रीकराचो फोटो दवरला आनी आपूण सांगतलो मनोहर पर्रीकर सारको आपूण वागतलो. मनोहर पर्रीकरान अशें केन्नाच नांव पिड्ड्यार करूंक ना, दिल्लीच्या लोकां समोर केन्नाच नतमस्तक जावंक ना. पूण तुजे पेपराचेर येयले कशें येदे व्हडले गोंयचे मुख्यमंत्री म्हणजे आमच्या गोंयच्या लोकांची खुर्ची ही कशी, हे नांव कशें पिड्ड्यार जालें गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान सांगूंक जाय. आतां सांगपाचें म्हणजे मेन म्हणजे कितें जाला आयज ह्या व्हिडिओ करपाचो कारण कितें, पेपराचेर आयज सगळें येयलेलें आसा. आमचो गोंयचो मुख्यमंत्र्या बद्दल आमकां अभिमान आसूंक जाय प्रत्येक गोंयकाराक आनी आमकां अभिमान आसा. पूण मुख्यमंत्र्यान प्रमोद सावंतान जे फाटल्या दिसांनी सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान जे लोकांक कामाक घेतले, पोलीस प्रशासनान एडमिनिस्ट्रेशनान कामाक घेतलेले, एकटो हवालदाराक 35 का 40 मार्क पडटात, तोच मनीस PSIच्या जॉबाक मार्क PSIच्या पोस्टाक तो आन्सर करता आनी ताका 80% वयर मार्क कशें पडटा हे गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान सांगपाक जाय आमकां. तूं सांगता आपूण स्वच्छ प्रशासन केल्लेलें आहा. फाटल्या दिसांनी SIT बसयली, जमिनीचो फेरफार जालो, जमिनीचे भितर भानगडी जाल्यो, ते भितरले 99 जागे तूं म्हणटा ते जागे खंय गेले, कोणी विकते घेतले, हेजेर मातशें आमकां गोंयच्या लोकांक सांग. गोंयच्या लोकांची जमीन सरकाराक जाय म्हणून सांगताय तूं आनी GMR कंपनीक दिताय आनी GMR कंपनी आज पासून तेजो गैरफायदो घेता. एअरपोर्ट बांदून जालो, एडमिनिस्ट्रेशन बांदून एअरपोर्टा वयली बिल्डींग बांदून जाली, सगळें जालें आनी उरलेलो 30-40 लाख स्क्वेअर मिटर जागो आसा. तूं भायल्या लोकांक कसो दिवपाचो प्रयत्न करता हे गोंयकारांक सांगून दी. आनी हेज्या फुडें सरकाराक जेन्ना जमीन जाय पडटली ते सरकाराच्या पयशांनीच जमीन घेवंक जाय आनी सरकाराच्या पयशांनीच ते बांदून घेवंक जाय. गोंयची जमीन तुका आमी भायल्या लोकांक कशीच दिवचे ना. भायले कितले मनीस तूं हाड गोंयांत आनी भायल्या लोकांक तूं दिवं नाका. तूं स्वता जमीन विकती घे आनी भायल्या लोकांक दी. हें तुका हांव सांगपाक मुद्दम हो संजय बर्डे कडल्यान तुका हो व्हिडिओ मुद्दम केलेलो आसा. गोंयचे प्रत्येक नागरिकाक सांगता तुमी अलर्ट जायात. तुमचे भुरगे फाल्यां सकाळी व्हडले जावपाचे आसा. तुमच्या भुरग्यांक फाल्यां सकाळी स्कूल जर बांदपाक जर जाय गोवोरमेंटा आमकां जागो नासचो ना, हॉस्पिटलाक जागो नासचो ना, भायल्या लोकांक तुमी जमीन दिवं नाका. हे BJPच्या मनशांनी स्वताहून जमीन विकती घेवपाची आनी तेंचे कोण दिल्लीचे एजंट आहा न्हू तांकां दिवपाची. गव्हर्मेंटाक जाय म्हूण सांगून गोंयच्या लोकांक फोडूं नाका आनी तांकां जमीन दिवं नाका. हे इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड जो आसा न्हू हे व्हडले भूत गोंयच्या लोकांची हे नांवान ते जमिनी खातात आनी जमीन तुमची दिवं नाका म्हणून मागता. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा.